आयज बॉम्बे हायकोर्टान इलेक्शन कॅन्सल केलें. हें कॅन्सल जावपाचें आशिल्लें म्हणून पयलीं दोनी पार्टींक खबर आशिल्लें. भाजपाकूय खबर आशिल्लें आनी काँग्रेसीकूय खबर आशिल्लें अशें दिसून येता. कारण जेन्ना आमी प्रचार करताले त्या प्रचारा टायमार आमकां लोक म्हणटाले की काँग्रेस आनी BJP कॅम्पेनींग करपाक तांच्या घरांत पावूना. हेजो अर्थ हो आसा की हेंकां दोगांकूय तें खबर आशिल्लें म्हणून तेंच्यांनी त्या प्रचाराचेर चड फोकस करूना. म्हाका दिसता एके वटेन दिसता की सरकारान जें आयज सर्क्युलर सुद्दां काडलेलें की फाल्यां हॉलिडे डिक्लेअर केल्ली. पूण म्हाका अशें दिसता की जेन्ना एक सरकार ह्या रिजर्व हेका लागून रावल्ले डिसिजनाक लागून रावल्ले तें हें पळोवपाक रावल्ले की बाबा कोणाची बाजू हेवी आसा काय म्हणून. तांकां जेन्ना कळोन येयलें की आम आदमी तांकां दिशिल्लें स्टार्टींग आम आदमी इतकी वयर सरची ना म्हणून, पूण आमचें कार्य पळोवन आमचें काम पळोवन आमची कॅम्पेनींग पळोवन तांकां तेंचे सर्वे प्रमाणे काल कळोन येयलें की आम आदमी ह्या फावटी विक्ट्री काडटलीच म्हणून. त्या खातीर तेंच्यांनी हें इलेक्शन कॅन्सल केलें अशें लोक आयज फोंडेचे म्हणपाक लागल्या. दुसरी गोश्ट सांगची म्हटल्यार फोंड्यां हें सदांच फुडें आसता आनी फोंडें जें कितें घडटा तें अख्ख्या गोंयांत तें घडून येयल्लें आसा. सो तांकां होय भंय आशिल्लो की ह्या फावटी तर आम आदमी पार्टी जर फोंड्यान जिखली जाल्यार फुडें 2027 जें जनरल इलेक्शन जातलें थंय आम आदमी जिखतली काय हो तांकां भंय आशिल्लो. त्या कारणान तांच्यांनी अशें हें घडयलें हें आयज फोंडेकार आपल्या तोंडान उलोवपाक लागल्या. आयज फोंडेकारांक सगळें कळोन येयल्लें आसा की कितें चल्लां हें सरकाराचें आनी ह्या सरकारान जें आयज कमीट केल्लें आसा, जें CM सरान कमीट केल्लें आसा. हांव म्हणटा CM सर, हे 6 म्हयन्यान तुमी जें कमीट केल्लें आसा की आमचें सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तुमी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करतले, ह्या कामाक तुमकां आमी पाठिंबो दिवन तुमच्या फाटीक लागतले हें काम घडोवन हाडपाक. आनी हें तर तुमी काम तर घडोवन हाडिना जाल्यार तुमी तुमच्या उतराचेर फेल पडटले आनी 2027 जेन्ना तुमी परत फोंड्यां उत्तर दितले त्या टायमार फोंडेकार तुमच्या वाटेक येवचे ना, फोंडेकार तुमच्या वांगडा रावचे ना हें तुमकां पयलींच हांव सांगता आयज. सो आमी तुमच्या फाटीक लागून जें कितें तुमी कमिटमेंट दिल्या फोंड्या खातीर हें करतले म्हणून तें मात करून दाखोवपाची तुमची आयज वेळ आसा. ना केलें जाल्यार फुडले फावटी इलेक्शनाक तुमी पडटले हें मात तुमकां खात्री दिता. जी न्यायालयान जी आयज आमकां ऑर्डर पास केली पोंडा बायपोल इलेक्शनाचेर, म्हाका दिसता की न्यायालयान एक संदी आमकां दिवंक जाय आशिल्ली. ती संदी म्हटल्यार काल तर ही तर ऑर्डर तर पास जाल्ली जाल्यार आयज आमी ती ऑर्डर चॅलेंज करून सुप्रीम कोर्टान वचून आमकां एक चान्स दिवपाक जाय आशिल्लो. तो चान्स आयज आमचे कडेन ना. कारण फाल्यां इलेक्शन आसा तकलेचेर आशिल्ले कारणान आयज आमी कांयच करूं शकले ना. सो म्हाका अशें म्हणचें दिसता की ती संदी आमकां एक मेळपाक जाय आशिल्ली, ती संदी आयज आमकां मेळोना. जें इलेक्शन कॅन्सल जाल्या नंतर फोंडेकारांक सगल्यांक समजोन येतलें की येता ते आतां 6-7 म्हयने जे उरल्या त्या म्हयन्यांनी जें 15 वर्सां सरकारान ज्या आमच्या आमदारान आशिल्ल्या मिनिस्टरान हांगसर जी कामां करूना तांकां आनी एक 6-7 म्हयन्याचो टायम मेळ्ळेलो आसा. सो तांकां स्वता जर कितें तर प्रूव करून दाखोवपाक जाय जाल्यार ही जी 15 वर्सां जी कामां आमी आमच्या कॅम्पेनिंगाक उलयले, आमच्या पार्टी मार्फत किंवा हांवें म्हाज्या स्टेटमेंटान उलयलें की जी ID हॉस्पिटल इतके 15 वर्सां जालीं ते कांयच तेजेर केल्लें ना. ना थंय दोतोर म्हटलेलो हांवें, ना थंय ब्लड बँक येयल्ली ना म्हटलेलें हांवें. ही जी सगळीं कामां आसा, जे उदकाचो इश्यू आसा, जो सिवेज इश्यू आसा, जो आयज गटरांचो इश्यू आसा, नाला इश्यू आसा, हें सगळें काम जें आमी करपाचें आशिल्लें तें आमी अवश्य करतले, आमच्या लेवलाचेर आमी करतले. पूण हें तर सरकाराक तर लोकांक आमच्या फोंडेकारांक दाखोवपाक जाय की हें सगळें काम जें उरलेलें आसा तें ह्या 6-7 म्हयन्यान तेंच्यांनी काम करून दाखोवचें पडटलें फोंडेकारांक. हें तेंचे कडेन हांव मागतां. तुमी तर हें काम केलें ना जाल्यार फुडले फावटी मात तुमकां ह्या इलेक्शनाक कोणाचोच प्रतिसाद मेळचो ना. हें तुमी म्हाजे कडल्यान बरोवन घेयात. दुसरें म्हटल्यार जे आमच्या वांगडा फोंडेकार आमचे भाव भयणी आमच्या वांगडा आमच्या प्रचाराक भोंवलीं
तांकां हांव सामकें हात जोडून तांकां नमस्कार करतां आनी तांचें देव बरें करूं मागतां. जी आमची एन्टायर टीम, जी आमची पार्टीची एन्टायर टीम हें काम घडोवन हाडलें, जाली 9-10 म्हयने जाले आयज आमी काम केलें हे इलेक्शनाक लागून. त्या आमच्या टिमीक हात जोडून हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. दुसरें म्हटल्यार आमचे जी कोर कमिटी आसा तेत आमचे प्रेजिडेंट बाब आसा, वायस प्रेजिडेंट बाब आसा, दुसरे आमचे सेक्रेटरी आसा आनी आमची आतिशी मॅडम आसा, जावं आमचे केजरीवाल सर सुप्रिमो आसा, तांकांय हांव हात जोडून देव बरें करूं म्हणटा तुमचें. कारण तुमी जें काम केलें तें एक नंबर 1 काम केलें आनी हे लोकांनी सुद्दां जाणून घेतलें आनी तेजो आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. आमी तुमकां सदांच तुमच्या फोंडेकाराचें काम करून दाखयतले. हे फोंडेकारांक आमी प्रूव करून दाखयल्लें आसा. येता ते इलेक्शना पयलीं सुद्दां आयच्यान हांव सांगतां, आयज इलेक्शन कॅन्सल जाल्लें आसा, पूण आयज हांव कमीट करतां जें काम आमी इलेक्शन आतां फाल्यां घडोवन येवन आमी काम करपाचें आशिल्लें तें काम आयच्यान आमी स्टार्ट करतात. हें आमी फोंडेकारांक करून दाखयतले आनी हें करून दाखयल्या नंतर जर तर आमचें काम जर तुमकां आवडलें जाल्यार फुडले फावटी जें येता ते इलेक्शनाक आमकां गितेश नायकाक आनी आम आदमी पार्टीक भोवमतांनी जिखून हाडात. हें तुमचे कडेन मागतां आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.